Like, subscribe, and get notified. गोयचे सरकार सांगता की एसटी रिजर्वेशन दिता म्हणून, पण फाटले असेंब्लीन सांगलें कमिशन डेलिगेशन व्हरता ते व्हरूंक ना. आतां तांकां नाइलाजान पयर जेन्ना मोर्चो जालो तेन्ना व्हरचें पडलें. सो आनी सांगलें ताणें कितें पयलें सांगलेलें की आपूण ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरतलो म्हणून. तें ऑल पार्टी डेलिगेशन न व्हरता ताणें आपले जे आवडटे मनशाकूच व्हेलें आनी थंय पयलीं एक तेणी घोळ केल्लो आसा. सेकेंड, गेली 2 वर्सां आमी ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीर झगडटात आनी टायम टू टायम आमी फॉरवर्ड केल्ले आसा. आतां हांगा सरकार बीजेपीचे, वयरू सरकार बीजेपीचे, ताका लागून तांकां एका मिनटान तांकां जाय जाल्यार एका रातीन काडपाक शकतात. पूण त्या खातीर आमी कितें म्हणटात की तुमी डिलिमिटेशन एज पर द बाकीचे ज्यो फॉर्मेलिटी प्रमाणे 2026 जातले. 2026 नंतर मिनिमम 3 वर्सां ताका एक्झिक्युशन लागतले. ताचे नंतर सेन्सस लागतो ताका, तो 2 सेन्सस खंयचो 31साचो कन्सिडर करतलो. म्हणजे आमकां गोंयकारां खातीर एसटी रिजर्वेशन पॉलिटिकल मेळपाचें ना. ताका लागून जशें बाकीच्यांनी सांगलां की जम्मू काश्मीराक दिलां, उत्तर प्रदेशाक दिलां आनी आसाम, मेघालय तांकां दिलां, तशें लेटेस्ट 2020 एक्झिक्युटीव ऑर्डर काडून जम्मू काश्मीराक जशें थंयच्या लोकांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिलां तें ताबडतोब ह्या सरकारान दिवचें हो आमचो डिमांड आसा. ना जाल्यार सांगला त्या प्रमाणे आमी गोंयभरांतली पंचायत आपूण त्या पंचायती डिसिजन घेतले फुडलें कितें करपाचें तें.